भारत माता की वंदे वंदे आता उलयता न्हू. आगे बढ़ो हम तुम्हारे साथ हैं. नमस्कार, हांव राघोबा कांबळी तोरशे झेडपीक उबो राविल्लो आसा. इलेक्शन कॉन्टेस्ट करता. आयज आमी डोर टू डोर हे कॅम्पेन सुरू केल्लें आसा. सकराळ आनी हे सायडीची जी बाजू आसा, एक सायडीची लंगरबाग, पत्रादेवी ही जी बाजू आमी सुरू केल्ली आसा. आनी आयज आमकां जो प्रतिसाद मेळ्ळो आसा तो अत्युत्तम असो प्रतिसाद मेळ्ळो आसा. सगळ्या लोकांनी ठरयल्लें आसा की आमी सगळे जाण BJPकूच विजयी करतले अशें वचत थंय आमकां प्रत्येक जाण असो प्रतिसाद दिता. आनी वोटरांचो प्रतिसाद अत्यंत बरो आसा. आमच्या प्रवीण भाईन जी कामां केल्लीं आसात, तांचो जो संपर्क आसा तो इतको बरो आसा जाची प्रचिती आयज म्हाका आयिल्ली आसा की प्रवीण भाईक खरोच सॅल्यूट करपाचो. ताणें बऱ्यापैकी वाटेन लोकां कडेन संपर्क दवरिल्लो आसा. त्याच बरोबर प्रवीण भाईचे जे कार्यकर्ते आसात, आमचे शेटिया मॅडम आसा, पुजा मॅडम आसा, त्याच बरोबर बाकीचे हांव सगळ्यांची नांव तोरस्कार आसात, रमेश आसात, रमेश झेडपी आनी बाकीचे हो उत्तमवीर आसा. त्याच बरोबर बुटे आसा आमचो पळय, विजय आसा, आनी मोठे सगळ्यान कितें म्हणटा तशें. त्याच बरोबर गौरी आमच्या वारकणच्यान हांगा मुद्दाम आयिल्लें आसा. आयज संकश्टी आसले आसतना ह्या सगळ्यांचे खरें म्हणल्यार व्हडले उपकार आसा. त्याच बरोबर म्हणजे सायटीक जो आसा मातसो फुडें घेता, हो जो सुबोध महाले आसा, हेचे जे कार्य आसा ह्या सगळ्यांच्या कार्याच्या जोराचेर भारतीय जनता पार्टीचो विजय हो निश्चित आसा. आनी भारतीय जनता पार्टीन आमकां खूब बऱ्यापैकी सहकार्य दिल्लें आसा. खरें म्हटल्यार म्हाका अशें दिसता की हांव इतल्या सहकार्याक पात्र आसा काय ना हांव खबर ना, पूण म्हाका सगळ्यांनी सहकार्य दिल्लें आसा. त्यांच्या सगळ्यांच्या सहकार्या बद्दल हांव त्यांचे मनापासून अभिवादन करता आणि सगळ्यांक नमस्कार करता. भारतीय जनता पार्टीचा जय हो. भारतीय जनता पार्टीचा म्हणजे तुम्ही घराघरांनी भोंवता आसतना लोक कितें विशय सांगता तुमकां? कांय कडेन फक्त एक मायनर कितें तरी बारीक बारीक कामां उरलेलीं आसा. एके कडेन एक 2-4 कितें पायऱ्यो उरलेल्यो आसात. आनी एका थंय मातसो एक व्हळ आसा न्ही, त्या व्हळाक मातशी एक हे बांदपाचें आसा, कितें कलवट बांदपाचो. सो चडशीं कामां जालेली आसा का? कामां थोडीशीं जावपाचीं आसा, चडशीं जाल्लीं आसात. कळ्ळें, मायनर थोडीशीं कामां उरलेलीं आसा. सदांच खंयी गेले जाल्यार झेडपीक तितले स्कोप ना म्हणटा कामाचो, पण कशें आसा, तुमकां काय दिसता? कशें आसा, आमची गोवा स्टेटी ल्हान, कळ्ळें न्ही. जशें भायल्या स्टेटीन ताका व्हडलो स्कोप आसता, तितलो स्कोप हांगा ना. पूण जितलीं कामां म्हज्या कार्यकक्षेन येता किंवा झेडपीच्या कार्यकक्षेन येता न्ही, ती सगळीच्या सगळी आमी 100% हांव करतलो अशी हांव गॅरंटी दिता. तुमकां उमेद आसली झेडपी इलेक्शन कॉन्टेस्ट करपाचें, पार्टीन दिला म्हणून तूं झगडोंक सोदता? अशें कांय ना. म्हाका उमेद आशिल्ली आनी प्रवीण भाई कडेन हांवें विशय मांडलेलो. प्रवीण भाई म्हणपालो आगे बडो म्हणून प्रश्नच ना. आमचो प्रवीण भाईन सांगलें फुडें चल, आनी वयल्यान आमची कन्सिडर केली तिकेट. दुसरे ओपोनंट्स आहा ते हितून कॉम्पिटिशन आहा तुमकां? कॉम्पिटिशन कांय ना. एक पयली गोश्ट म्हणल्यार भारतीय जनता पक्ष ही जगातली व्हडली पार्टी आनी देशांतली व्हडली पार्टी. त्यामुळे कॉम्पिटिशन सध्या तर कांयच ना. फक्त इतलें आसा की हे लोक जे कांय राविल्ले आसा न्ही, हे मतां फोडपा खातीर राविल्ले आसा आनी कांयच अर्थ ना. एक विशय म्हणटा पळय तो हिंगा आसा म्हणटात 2 लिडर्सां मदें, ते जाल्यार तुमच्याच पार्टयेचे. सो तितून कितें इफेक्ट जावंक शकता? लायक फॉर्मर डेप्युटी CM जो बाबू असगांवकर आशिल्लो आनी आतां तुमचो आमदार आसा, ह्या विशयांनी तुमकां बा त्रास जावंक शकता? हे पळयात कशें आसा जाणा, आमचो आमदार बरें काम करता, ते तो आपल्यान बरें काम केलेलें म्हणटा मरे. हे पळयात प्रत्येक जाण सांगता, पूण आमचो आमदार बरें काम करतालो म्हणून तो निवडून आयलो न्ही. आनी तो शेणलो, ताका दिवंक ना, ताका लागून तो काम करून आसलो म्हणून. आतां तें हांव सांगूं शकना. पूण एक आमच्या आमदारान इलेक्शन कॉन्टेस्ट करच्या पयलीं बऱ्यापैकी काम केल्लें. तुमी मुद्दाम चवकशी करात, कळ्ळें न्ही. आनी ताजे खातीर ताजें नांवूच फुडें आयलें. पळयात तुमी एक विचार करात, सिटींग MLA आसतना पासून आमच्या प्रवीण भाईचें काम फुडें, हे नांव फुडें आयलें. हाचो अर्थ सगळें कितें स्पश्ट करता, हांवें सांगपाची गरज ना. सो तुमी कॉन्फिडंट आसा जिखतलो? डेफिनेटली 100%. आनी हे जे आसात म्हाजे न्ही, ह्या सगळ्यांच्या जोराचेर हांव नांवां सगळ्यांची घेयना, पूण हे जे आसात न्ही, हे कार्यकर्ते फाटल्यान पळयात, ही बाबडी आमच्यो भगिनी ज्यो आसात न्ही, त्यो सकाळ दर कश्यो धांवतात न्ही, आमी पळयल्ल्यो आसा. थँक्यू.
तिचे वारे कशें आसा ह्या हाडीत इलेक्शनाचे म्हणटा आता सगळ्यात पहिली म्हणजे भारतीय जनता पार्टी जी आसा ती केन्नाच इलेक्शनाची वाट पळयना. आमचो जो लोकसंपर्क आसा आमच्या कार्यकर्त्यांचो आसतलो, आमच्या आमदाराचो आसतलो, माननीय मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांच्या नेतृत्वा सकयल जे कार्य पुराय गोंयभर चलता आणि माननीय आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांच्या नेतृत्वा सकयल पुराय भारत देशभर जे कार्य चलता तातूंत भितर आमी जे कार्यकर्ते म्हणजे वावरतात तांकां आमकां रेस्ट हो केन्ना नासता. आमचें काम हें सदोदीत चालू आसता. लोकसंपर्क म्हणत तुमी, डेव्हलपमेंटा संदर्भात म्हणत तुमी आणि इतर कार्यावळी म्हणत तुमी, हाच्या माध्यमांतल्यान आमी लोकां कडेन वेळोवेळी पावत असतात. इलेक्शन हे हेतूक्षणी बाकीचे पक्ष आसा ते मागीर उडी मारतात आनी मागीर धांवपाचो प्रयत्न करतात आनी आडेचो धांवता तो जाणा मागीर खंय तरी आपडटा आनी पडटा. पण आमचें काम आसा हें सदोदीत म्हणजे जशें कंटिन्युअस प्रोसेस आसा तसो प्रोसेस चालूच आसता आनी तें काम घेवन आमी फुडें वयता. आनी हे फुडें वयता आसतना तुमी आयज पळयता आमचे कार्यकर्ते हांगासले तोरशा भागांतले सगळी पंचायत मंडळ आमचे आसा, सरपंच आसात, पुजा साटेलकर, बाकी सगळे पंच सदस्य आसात, इतर आमचे सगळे बूथ कार्यकर्ते आसात. बूथ संघटना जी आसा तो आमचो मेन पावो आसा, कारण बुथाचेर आमी डिपेंड आसात. आमच्या प्रत्येक बुथाचेर आमचो आयज बूथ अध्यक्ष आसतलो, कमिटी आसतली, ते आपापली तरेन आपापली जबाबदारी योग्य रित्या पार पाडटात. म्हणून म्हाका दिसता खंयच भिवपाची गरज ना आनी हो जो मतदारसंघ आसा तोरसे जिल्हा पंचायत हो आमी निश्चितपणान 100% आमी तो जिखता हें इतल्या वेळाचेर हांव सांगूंक शकता. भारतीय जनता पार्टीचा भारतीय जनता पार्टीचा भारत माता की भारत माता की